सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाची भेटीन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या फ्रेंड्जी गोम्स हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. दुसरें तेसांव आमची फिरगोजकारां भेटयतात म्हजे पासत आनी फादर फ्रांसिसाचे भलायकी पासत हेर सगळी आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन खेरीत भाशेन आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबा पासत मागुया, आमच्या राजा पासत मागुया, आमच्या देशा पासत मागुया. जो बोवाळ आमच्या देशान चल्लेलो आसा आतां ह्या दिसांनी वोट चोरी मागुया आमची डेमोक्रेसी सांबाळून उरूंक. आमचे जे वेंचून काडलेले प्रतिनिधी आसा ते जबाबदार जावंक मागुया. जांकां जुट्ट्यो दिल्ल्यो आसात तांणी जबाबदार जावंक मागुया. जें कितें चुकीचें आसा तें पयस करूंक आनी सारकें आसा तें धरूंक मागुया. आनी नीत आमच्या देशान आमकां सगल्यांक फावो कर म्हूण मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा बागेवन मॅक्सिमिलियन मारिया कोल्बे ह्या याज्ञिकाची रोग साक्षाचो उगडास करता. खरीत भाशेन दुसऱ्या पासत आपलो जीव दिवंक तो बणकोणीन भितर चल्लो आनी तेच बणकोणीन दुसऱ्या पासत आपलो जीव दिलो. आयज आमी जण एकलो खेरीत भाशेन सगळ्या बणकोणींत आसलेल्या पासत मागता आसतना भोव करून जे कोण गुन्यांव नासतना बणकोणीन आसात तांचे पासत मागुया. तांकां देवान फावो ती सुरक्षा दिवंक आनी तांचे वरवीं बरेपण संवसारान शिपडावंक मागता आसतना देवाक आर्गां दिवया. बागेवन मॅक्सिमिलियन मारिया कोल्बे पासत आनी आमचें जण एकल्याचें जिवीत दुसऱ्या पासत आजीर कर म्हूण मागुया. जायते फावटी आमी आमचेच पासत जियेल्या, आमी दुसऱ्यांचे हुस्को दवरूंक ना, दुसऱ्यांच्यो दुखी समजूंक ना. असल्या आमच्या चुकीचें देवा लागीं भोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगतां, मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार बरे सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बागेवन मॅक्सिमिलियन मारियाक तुज्या याज्ञिका आनी रोग साक्षाक निश्कळोवंक आंकवार मरेच्या मोगान तुवें भरलोय आनी ताचें काळीज तुवें पेल्याच्या मोगान आनी मनशांक जिखून घेवचे उर्बेन पेटयलें. आमकांय तुजे मोहिमे खातीर मेहनतीन मनशांची चाकरी करूंक आनी अशें मरो पर्यंत तुज्या पुता जेजू सारकीं जावंक ताचे विनवणेन फावो कर.
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. जोशुएच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान जोशुएक सांगलें, आयजूच सगल्या इस्रायलाच्या दोळ्या मुखार हांव तुका वोड करूंक सुरू करतां. म्हणजे मोइजेसा बरोबर हांव आसलो तसो तुजे बरोबर हांव आसा म्हूण तांकां खात्री मेळटली. कोराराची आर्क पेट व्हरतले यादनीक असो हुकूम घाल. जॉर्डनाचे दोडेर पावतोच तुमी जॉर्डनांतूच रावात. तेन्ना जोशुएन इस्रायल पोरजेक म्हणलें, लागीं सोरात आनी सर्वेस्पोर तुमच्या देवाचीं उतरां आयकात. जोशुएन सांगलें, एक जिवो देव तुमचे मोदें आसा आनी तुमच्या दोळ्या मुखार कानानकारांक पयस करतलो म्हूण तुमकां कळून येतलें. पळयात, आख्खे प्रितुमेच्या सर्वेस्पराची आर्क पेट तुमच्या दोळ्या मुखार जॉर्डन नोद उतरूंक वेता. सर्वेस्पराच्या आख्ख्या प्रितुमेच्या दोनयाची आर्क पेट घेवन यादनीक जॉर्डनाचे उदकां पांय घातले तेन्ना जॉर्डनाची वयर तान सोकला व्हांवतात तीं उदकां थारलीं आनी एक रास कशीं जावन उबीं रावलीं. सांगलेले पोरमाणे जॉर्डन उतरूंक सगलो लोक आपल्या तोंबूंतलो भायर सरलो तेन्ना पोरजे मुखार यादनिकांनी कोराराची आर्क पेट व्हेली. आर्क पेट व्हरताले ते जॉर्डनाशी पावतोच आनी आर्क पेट व्हरतले ते यादनिकाचे पांय उदकाक लागतोच वयर तान व्हांवतालीं तीं उदकां तारलीं आनी लांब रुंज जाग्यार एक रास करून उबीं रावलीं. आदामा तान जारांताच्या कोटा पर्यान तेच बरोबर आराबाक ओ मिठाच्या दर्यांत व्हांवतात तीं उदकां व्हांवून नांच जालीं. आनी अशें जेरिको शाराच्या सामकार पोरजां उतरलीं. सगलीं इस्रायल पोरजां सुके जमनी वेल्यान उतरत आसतना आख्खें राष्ट्र पोलतडी पावो पर्यान सर्वेस्पराची आर्क पेट व्हरताले ते यादनीक जॉर्डना मोदीं सुके जमनीर उबे रावले. देवाचें उतर हें आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. जबाब सर्वेस्पराक जोय. जेन्ना इस्रायल पोरजां इजिप्तांतलीं भायर सोदलीं, जेन्ना जाकोबाचीं भुरगीं पोरक्या लोळटा मदलीं सुटून आयलीं, तेन्ना जुदाचो प्रांत जावंक पावलो तांचें मंदीर आनी इस्रायल पोरजां जालीं तांचें राज. जबाब सर्वेस्पराक जोय. हें पळोवन दर्या पळून गेलो. जॉर्डन नोद पाटी सोरली. बोकड्यां सारके पर्वत उडयो मारूंक लागले. मेंढऱ्यां भाशेन उडल्यो दोंगऱ्यो. जबाब सर्वेस्पराक जोय. दर्या, कित्याक म्हूण तूं पळून गेलोय? जॉर्डन नदी, कित्याक तूं फाटीं सोरली? पर्वतांनो, कित्याक तुमी बोकड्यां सारके मारतात उडयो? दोंगरांनो, कित्याक मेंढऱ्या भाशेन उडटात तुमी? जबाब सर्वेस्पराक जोय. सगळीं उबीं रावया. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ
तुज्या चाकराचेर फांकूय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिंकूय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पेद्रून जेजू सरशीं येवन म्हळें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय, पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतालो एका राजा परी सर्गीचें राज. हिशोब घेवन सुरू करतोच 10,000 तालेंत आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातां पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकूच काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बोगशिलें. हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देवो आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकूच काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बणकणींत घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखोले आनी वचून घडलेलें तितलें आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण बोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली? आनी रागाबरीत जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या भावा भयणीक काळजांत तावन बोगशिना जशें जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बोगसूचो ना. हें उलोवन सोंपयल्या उपरांत जेजू गालिलिया सोडून गेलो आनी जॉर्दाना पलतडी जुदेयाच्या प्रांतांत आयलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बाग्योन मारिया मॅक्सिमिलियान कोल्बे, याज्ञीक आनी रॉक साक्षी भाव भयणीनो, आयज ताचें स्मरण करता आसतना ताचें मरण बणकणीन जालें नाझी कॅम्प हातूंत. आनी नाझीज म्हणल्यार आमकां हिटलराचो उगडास येतलो. हिटलर आनी ताचे सांगाती नाझीज जे आसले एथनीक क्लेन्सिंग करपाक लागलेले. भोव करून जे जुदेव आसात तांकां काबार करपाक उठलेले आनी असल्या वेळार जायत्या जाणांक तांणी बणकणीन घातलेले. इनोसेंट, कांयच वायट करूंक नासलेले, किरमीदोर न्हय, पूण धरून काबार करपाच्या मनान. आनी असल्या वेळार मॅक्सिमिलियान कोल्बे हे याज्ञिकाकूय धरून भितर घातलेलो. आनी बणकणींत आसात ते जरी तर कोण पडोन गेले जाल्यार दुसरे बाराबरचे आसात तांच्या मदल्या जायत्या जाणांक मारून उडयताले. असोच एकलो कैदी पडोन गेल्लो आनी त्या पासत 10 जाणांक वेचून काडले मरपाक, तांकां मारून उडोवपाक. तातूंतलो एकलो बोवाळ मारतलो, आपली फामील आसा, भुरगीं आसा, आपणाक परतून वचपाक जाय. आनी असल्या वेळार मॅक्सिमिलियान कोल्बे आपूण मुखार चल्लो.
ताचे सुवातेर आपूण मरूंक तयार आसा, ताचे सुवातेर हांव त्रास घेवंक कबूल आसा. आनी हे भाशेन त्या मनशाक जो फामिलीचो मनीस ताका सोडलो आनी ताचे पावटीक मॅक्सिमिलियन कोल्बेक हाका मारलो. त्रास तांकां त्या दिसांनी ह्या कैद्यांक निमणे मरचे वेळार जायते भाशेचे त्रास केले आनी निमणे एक इंजेक्शन मारून, पॉयझनस इंजेक्शन मारून मॅक्सिमिलियन कोल्बेक सोंपयलो. काणी काबार. भाव भयणीनो, ही काणी जी सुरू जाल्ली नाझीज हांच्या काळार, हिटलराच्या तेंपार, खरेंच काबार जाल्या काय आजून घडटा. आजून पासून भाव भयणीनो आयज असलेंच धोरण जायते पावटी आमच्या देशान, आमच्या सरकारान धरलेलें दिसती पडटा. फादर स्टॅन स्वामी आमकां उगडास आसतलो, बोणकोणीन घातलो, बोणकोणीन दवरलो, बोणकोणीनूच मारून उडयलो. तेच भाशेन आनिकूय जायते आतां 2 जाण सिस्टरी जांकां धरून बोणकोणीन घातलेल्यो, कांयच गुन्यांव ना, पूण धरून भितर घातली. आनी कारण आमकां एकदम साफ दिसती पडटा. कोण मुखार आसात? जे कोण दुसरे धर्मांक वा दुसरे लोक आसात तांकां काबार करून उडोवंक सोदतात. आमचो देश हिंदू राष्ट्र अशें म्हण बोळ मारतात, असले जे नारे गाजयतात, तांचे खाला हें अशें घडलें. एकूच कडेन न्हू, जायते कडेन घडटा. बोणकोण. भाव भयणीनो, बागेवन मारिया मॅक्सिमिलियन कोल्बे सगळ्या बोणकोणींत आसलेल्या कैद्यांचो तो आस्कारी. जाल्यार ह्या गुलामपणांतली भायर सरूंक आमकां देवाची गरज. जशे भाशेन आमी पळयलां, ह्या दिसांनी आमी पयल्या वाचपान आयकलां, गुलामपणांतली भायर काडून देवान हे इस्रायल परजेक भायर हाडली. आपलो फुडारी पाठयलो, मोइजेसाक पाठयलो. आनी जरूय मोइजेसाक फावो जावंक ना ह्या भासायलेल्या देशान पावूंक वा भितर सरूंक, ताका दाखयलो तो देश मावंट नेबो हांगासावन. आनीक नवो फुडारी जोशुआ विचून काडलो. आयच्या दिसाक आमी आयकता जोशुआ लागींनूय देव उलयता, जे भाशेन मोइजेसा लागीं उलयतालो. कितें करचें कितें ना करचें तेंय ताका कळयता. आनीक ताचो बरो फुडारी कसो जोशुआ, जें कितें देवान सांगलां तें आयकता. कराराची आगपेट घेवन जॉर्दान नदीन जेन्ना उबे रावले हे यादनीक, तेन्ना उदक सुकलें, वाट तयार जाली आनी आख्खी परजा गुलामपणांतली भायर सरून दुसरे वाटेन म्हणल्यार जेरिको हांगासर पावली, ह्या भासायलेल्या देशान भितर सरचे पासत. भाव भयणीनो, आयज आमकांय फुडारी आसात, आमकांय फुडारी आसात जे वाट दाखयतात, ज्यो चुकी दाखयतात. ह्या दिसांनी आमकां दिसती पडलेलें आसा वोट चोर म्हूण बोवाळ चल्लेलो आसा. आनी लिडर ऑफ ऑपोजिशन जो आसा राहुल गांधी, ताणें सगळें उक्तें करून दाखयलां कशे भाशेन आमचे वोट जे आसात तांची चोरी जाल्ली आसा. फुडें सगळे कडेन आमकां दिसती पडूंक ना, पूण असलेंच धोरण दुसरे कडेन जाता हें आमकां सरळ दाखयलां. जेन्ना जे कोण राखणदार आसात तांणी वेबसायटूच क्लीन केल्ल्यो आसात, जायती चोरी जाल्ली आसा. जाल्यार असल्या वेळार ह्या गुलामपणांतली आमी भायर सरूंक, फाल्यां आमी आमच्या देशाची स्वतंत्रतायेचो दीस मनयता. कसली स्वतंत्रताय आसा आमची? आमी खंय आसा? फकत स्लोगन नारे गाजोवन आमची सुटका जायना, आमची स्वतंत्रताय जायना. पूण जे भाशेन ह्यो पॉलिसीज, वेगवेगळ्यो पॉलिसीज आसात, तांचें इम्प्लिमेंटेशन जाता, तातूंतल्यान आमची सुरक्षा आनी आमची स्वतंत्रताय जाता. तर आमच्यो सगल्यो पॉलिसीज ज्यो आसात आमच्या देशा पासत, जावं इकॉनॉमीक पॉलिसी, डिफेन्स पॉलिसी, एग्रीकल्चर पॉलिसी, सगळे भाशेच्यो ज्यो पॉलिसी आसात त्यो जरी तर बरे भाशेन जातल्यो जाल्यार आमकां आमी जण एकल्यान हाची जबाबदारी घेवपाक गरज आसा. नाजाल्यार आमी हेच भाशेन बोणकोणींत आसलेल्या भाशेन उरतलीं. देखून हें करता आसतना आमी चुकता. आनी चुकता तेन्ना प्रश्न विचारला, पेद्रून विचारलो, सायबा म्हजो भाव म्हजेर चुकत जाल्यार कितले पावटी पासून भोगसुचें? 7 पावटी लेगून? फुडें पेद्रू समजल्लो हांव बरो जेनरस जालां. उक्तेपणान 7 पावटी भोगसप, 7 पावट्यांनी भोगसूंक जाता, 1 पावटी 2 पावटी ओके अशें. 7 पावटी जाल्यार जेसू म्हणटा ना 7 पावटी पावना, 70 पावटी 7.
म्हणल्यार जितले पावटी पातक करून कोण आपली चूक ओळखून घेता ताका बोगसणे आसा. पातक करून जो कोण आपली चूक ओळखून घेना ताका ऑटोमॅटीक बोगसणे ना. हाची मातशी आमी चोत्राय धरची. जायते पावटी थोडीं जाणां हीं उतरां पवित्र पुस्तकांतल्यान जेजूचीं उतरां घेवन मिसयूज करतात तेंचो. जेजून सांगलां 70 पावटी 7 बोगसूंक जाय. हाचो अर्थ हो न्हू की तूं 70 पावटी 7 पातक कर. 70 पावटी 7 भोगसूंक जेजून सांगलां, पूण 70 पावटी 7 पातक कर म्हण आमकां सांगूंक ना. ह्या पासत भाव भयणीनो, हें बोगसणें घेवप आनी बोगसणें दिवप आनी बोगसणें मेळटा तेन्ना आमचें जिवीत बदलप हें बरे भाशेन समजूंक आमकां गरज आसा सगल्यांक. तरी कृपा आमकां मागुया. आनीक बणकोणीन आसात तांचे पासत खेरीत भाशेन आयच्या दिसाक आमचो दीस तांचे पासत भेटोवया. भोव करून जे कोण चुकी विरेत कांयच गुन्यांव नासतना तांचेर खोटे आरोप घालून वो आपणाचो राग काडूंक, भोव करून जांच्या हातान पदवी आसा तांणी हे भाशेन स्वतायल्ल्या मनशां पासत मागुया. देवान तांची सुरक्षा करूंक, देवान तांकां राखूंक, सांबाळूंक आनी तांकां सुटका दिवंक. गायन घेऊया C26 पेज नंबर 39. C26. उदार प्रांत आमकां दिलाय तोंड तुका भेटू पृथ्वीन दिला मनशाच्या वावरांत तुझ्या उदार प्रांत आमकां दिलाय तूं दाखांचो सर तुका भेटू दाख पालीन दिला मनशाच्या वावरांत म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. बापा, आमची देणी तुका भेटयतना खालतेपणी आमी मागता. भाग्योन मॅक्सिमिलियन मारिया कोल्बेची देख घेवन आमच्याच जिविताचें समर्पण दिसपट्टी करूंक आमकां आदार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळयान सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मॅक्सिमिलियन मारिया कोल्बे, तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं तुजें बळ सपूर्णायेन परचडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें
तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गुटुया, वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारले चे पयसुबेचो उगडास कर आनी लेव आमचे बागोवन बापा, फिलिपिनार आमचे गवळी बापा, सिमिया आमच्या दारी गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो आसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर. ताका दिसता गो ती मेल्ल्या समेस्ताक पुडजडीत मुखामळपण फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवा मरे देवाची माई सांगाती बागेवन झुजे जपोती, बागेवन दोत्ता, बागेवन जेवास आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासना सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता. तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर, जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. सात पावटी न्हय पूण 70 पावटी सात. आमी चुकता तितले पावटी आमी पयले सुवातेर आमची चूक ओळखून घेवंक आनी बोगसणें मागूंक आनी बोगसणें मागतात तांकां फावो तें बोगसणें फावो जावंक आमी मागुया आनी आमीच देवाच्या बोगसण्याची हातयारां जावन जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशन वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन कोणे जर आपल्या इश्टां पासत जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना प्रार्थुया सोमया जेजू तुज्या कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय जशें बागयोन मॅक्सिमिलियन मारिया कोल्बेचें काळीज ह्या पवित्र जेवणान प्रितीमोगाच्या उज्यान पेटलें तशेंच आमचीं काळजां त्याच मोगान पेटोवन वचूं हें आमी तुज्याच नांवान तुजे लागीं मागता जेजू जोची येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सुत्रायदोची फाल्यां 15 ऑगस्ट आनी सायबिणीच्या सर्गावरणाची परब आमी मनयता आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रतायेचो दीस तशेंच फाल्यां आमच्या फिरगोजेच्या तरणाट्यांचो जोम्याचो इनॉग्रल डे पयलें मीस जातलें 6:45 वाजता मीस जाल्या उपरांत फाल्यां भोव पवित्र संस्काराची बोजवण जातली पयल्या मिसा उपरांत 8:30 वाजता मीस जातली पॅरिश युथाचें इनॉग्रल मास सगळ्या तरणाट्यांक हांव उलो मारता ह्या मिसान सगळ्यांनी भाग घेवचो ज्या कोणाक फ्लॅग हॉयस्टिंगाक वचपाक आसा कॉलेजीन तांणी पयलीं फ्लॅग हॉयस्ट करून जाल्या उपरांत त्या उपरांत परतून येवचें इगोर्जेन आवय बापायनी चोत्राय दवरची तुमच्या तरणाट्यांक भुरग्यांक धाडपाक तरणाट्यांक खेरीत कार्यक्रम फाल्यां आसतलो आनीक जेवणाचेर तो सोंपतलो
तर सगळ्या तरणाट्यां लागीं मागता आमच्या फिरगोजेच्या चुकय नासतना ह्या मिसान 8:30 वाजता मिसान भाग घेवंक आनी कसल्याय कारणाक लागून मिसाक येवपाक जायना जाल्यार मिसा उपरांत कार्यक्रम आसा ताका सगळ्यांनी हाजीर जावंक. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आयन घेऊया F21 पेज नंबर 95 F21. संसारा